हॅलो गायज, आयज मिनी ब्लॉगाचो डे 67। आयज सकाळी उठून हांव गेल्लेलें पयलीं ऑफिसान, कित्याक ऑफिसान मातशें काम आसलें। थंयचे ऑफिसांतलें काम बीन हाडपिलें आनी भायर सरोन येता आसतना म्हज्या नजरेक एक किंगफिशर बर्ड पडलें खूब दिसा उपरांत। ऑफिसानसून भायर सरलें हांव डायरेक्ट येलें मामागेर आनी पुर्वा करतालें कितें तरी स्पेशल। मॅडम करताली चिकन चिली, तशी तेजी जायना फुडें आमची थाली रेडी केली। हांव जेयलें बीन आनी मातसोगत बसलेलें टायमपास करीत। इतल्यान हांव कुर्ता पळयतालें, कित्याक आतां बड्डे लागीं येता न्हू म्हणून एक म्हाका आवडलो पळय तो डायरेक्ट दिदीक सेंड केलो आनी ऑर्डर करूंक काय म्हणून विचारलें। तितून हय म्हणिना फुडें आनी टायम दिवंक ना, सो तो ऑर्डर केलो कित्याक म्हाका तो खूबच आवडलेलो आनी तेणी ओके केल्लें म्हणून तो ऑर्डर केलो। मागीर सांजचें हांव येयलें कामार येयना फुडें पयलीं च्या घेतली हांवें आनी प्रॉन्स पफ खाल्लो। इतल्यान येयलो बाईचो फोन, कित्याक की कस्टमर केक ऑर्डर दिली ती व्हरोंक येता म्हणून म्हटलें पयलीं तुमकांय दाखोवया कशी केक येयल्या पळय न्हू ती। तर ही आमची 1.5 किलोची केक येयलेली आनी बेस्ट केल्लेली सारकी। तर आयच्या दिसा खातीर इतलेंच। थँक्यू फॉर वॉचिंग।